मायभास कोंकणी तिगोवंक भांगरभूंयचो मोठो वांटो. अवधूत बाबान भांगरभूंय वरवीं कोंकणी तिगयली. मुख्यमंत्र्यान केली तोखणाय. सांखळे शंकर भांडारी यादस्तीक सुवाळो. चंद्रयान 3 मिशनाच्या यशात बायलांचो मोठो हात. प्रधानमंत्र्यांची मन की बात. खंयच्याय परिस्थितीत जिखपाची आमची तांक. चंद्रयान मिशनाची देख. सरकारान 15 दिसां भितर बायपास घोशीत करचो. जबरदस्तीन म्हामार्ग रुंदीकरणाचो यत्न केल्यार आंदोलन चडार. भोमाच्या लोकांची शिटकावणी. बायपास जाय मेरेन भाऊक नो एंट्री. मोपा एअरपोर्टा लागसार सनबर्न चोपडे आगरवाडा ग्रामसभेतय चर्चा. अर्द्यांचो विरोध, अर्दे फावराद. टॅक्सीवाल्यांक लाव. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा पेडणेच्या अस्मितेचो इशू. रोहान म्हणटा मुख्यमंत्र्याकडे उलयता. केपे गणेशोत्सव मंडळाच्या कुपन शुभारंभाक घे गर्दी. परिस्थिती हाता भायर वता ती पळोवन मंडळान कावंटर केले बंद. कावंटराची सुवातूय बदलली. पिवपाच्या एनआरडब्ल्यू उदकाची गळटी थांबोवंक म्हण हाडिल्ले नवे मिटर बसयतनाच लिकेज. सांतिनेज सरकारी क्वॉर्टर्सांत मिटरांच्या फिटिंगांतल्यान फवारे. खासा रिपोर्ट. फोंड्या पुलिसांनी बोरये बायता खोलांत मासाची गाडी धरली. ड्रायव्हर रिहास बेपारी बरोबरचे अल्फाज बेपारी, फैजल बेपारीक धरले. बजरंग दल मागता कडक पुलीस ऍक्शन. जीएफएच्या गोवा प्रो लिगाच्या उक्तावणाचे मॅचीत चर्चिल ब्रदर्सान एफसी गोवाक 1-0 गोलान हारयले. अंदूचे प्रो लिगात 13 टिमी वांटेकार. 156 गेमी. आणि हँडलरांकय प्रशिक्षण जाय. सुण्यांची मनस्थिती, मानसिकता समजूक जाय. हँडलरय धड धाकट जाय. विदेशी सुण्यांपरस गांवठी बरी. पॅटर्न माळेत डॉग पॅरंट ट्रेनर गुड्डी.